समजता तुम सगळीं बरें हाय म्हण. सो हिंगा जालें मॉर्निंग आनी चोय आतां हांव उठलोलें, ब्रश बी केलें मुगेलो, ब्रेकफास्ट बी केलें, मिल्क बी पिलें आनी चोय हांवें मुगे आतां होमवर्क केलोलो अरेबिकाचो. आनी आनी चोय हांव अलिया बरें आसलोलें, अलिया न्हू शिकयतालें, लेसन शिकयतालें आमचे शेप्स बी सगळे पोयम बी आजून हांवें कलर्स बी थिंग सकल. आनी अलिया आतां गेल्या मामाम करपाक. ओके, आनी आयज दाडो आयजूय बी दाडो ऑफ आहा. ओके, 2 दीस हाल्या आनी आयज. ओके, सो आयज दाडा रांदिता, दाखय तुमकां. ओके, माय मेळटा तुमकां बरोसो आमसला वास माता हिंग देखून येयलो प्लेवर मा दाखय तुमकां. फ्रेंड्स दाडा हॅलो, गुड मॉर्निंग, केशें सगळीं. सो आतां रांदपाक काम करता. शाकुती, चिकन शाकुती, चिकन. सो फ्रेंड्स, आज मुगे ऑफ आनी आज हांव करता चिकन शाकुती आनी रेचाद बांगडो. ओके, आनी रायस ऑलरेडी केला आनी एडिटींग करता. आनी आयज ताका सांगलें की हांव करता मगो शाकुती, तें युजली तें करता. सो हांवें म्हणलें आज हांव करता मगो शाकुती, कित्याक म्हाका मुगे स्टायल लायक न्हू शाकुती करपाक. सो शाकुती करता, रेचाद बांगडो करता आनी मागीर दाखयता तुमकां. ओके, रेसिपी दाखय सगळ्या ना रेसिपी तुम जाणा बेसिक, बट म्हाका लायक कोत्तो दाखय तुमकां मागीर. हांव मागीर मद मद दाखयता तुमकां. हय, क्लिप्स. मसाला एक्चुअली हांव रोस्ट करतालो, मसाला काडपाक सगळे ड्राय मसाला. ताका लागो प्लेवर मा बरो वास येतालो सारको. ओके, चल मेट मागीर तुमकां. Okay, see you. So friends, दाडान चिकन मॅरिनेट करून दवरलें चोय हिंगा बरें दिसत सारकें मॅरिनेशन केलां आतां. फ्रेंड्स, सो तुम चोयलां आसतलें दाडा थिंग किचनार रांदिता. सो हांव मागीर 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 मेळटा तुमकां. दाडा तुमकां दाखयतलो ओके कितको रांदीत तो मागीर मेळटा. रोस्ट करता मसाला, ड्राय मसाला जाय, स्पायसीस जाय. हय, थंय रोस्ट करता दाडा. मागीर मिक्सर आवडटा तें न्हू. आं, म्हाका कळ्ळें. फ्रेंड्स, दाडान घायल्या सगळे स्पायसीस, गार्लीक बी घायल्याच. Friends, every day is a good day. याचो याच बांगडे. ओके, पहले भाशेन पहले स्टायल. सो फ्रेंड्स, ताजेले बांगडे मोठे मोठे सारके. आज रापणी आहे पळय लुनो. सो यश करपाचे आज रेचाद. नीचे फ्रेंड्स, हे आमगे फ्रीज. ओके, हें अलियान केलो. अलियागे फर्स्ट फर्स्ट हांव अलियागे ड्रॉइंग हांवें टेस्ट घायलो ताका कलर. ही सगळीं तेणें केलां ही सगळीं. आनी हांवें केलें मॅग्नेट वान. मागीर चोय ब्लू आहा तो ब्लू मागीर हें हांवें केलां. ओके, दाखय तुमकां दाडा आपय तसो. फ्रेंड्स, दाडा कित कोता? साफ कोता कोकोनट. कोकोनट सांपोतून येयलें हिंगा फ्लेवर मा दाडा आपणाक कुकींग कोत्ता थिंगा. आनी वय जायना हिंगा सारकें चड heat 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 चड हीट हिंगा वुमन. ओके, चड हीट सारकी, ताका लागून हांव येयलां मुगे हिंगा कोल्ड वॉटर. हां, चोय ही म्हाका न्यू बॉटल घेयला हांवें मॉल मार्टा ही घेयलो हांवें, कित्याक सारकी हीट न्हू जायना, ताका लागून ही बीग बॉटल घेयल्या सारकी म्हाका उदक पिवपाक. ओके, सारकी बेस्ट उरता कोल्ड, सारकें चड कोल्ड उरता सारकें म्हाका लायक जाता. फ्रेंड्स, भायलो व्यू सारको प्लेजंट आहा, सारको प्लेजंट सारकें, कांय आवाज ना, सारकें बेस्ट. ओपन करचें तुका दाखयता. चोय सगळें ती न्यू रोड कोताय न्हू तेजे आवाज येता, बट भितर येना. बंद करुया आमी. तुम चोयलां आसतलें फ्रेंड्स, दाडा काय थिंग मिक्सरा आवाज येता. दाडा ते हें हाय चोय दाडान दाखयलो से मसालो, क्युमीन, गार्लीक बी सगळें ते ग्रायंड करता. ओके, मागीर दाखयला आवाज येता तुमकां. चोय ग्रायंड करता. वा, बरो वास येता, बरो वास येता सारको. वा, बेस्ट वास येता सारको. चोय सारको तांबडो आहा सारको. फ्रेंड्स, मुगे अरेबीक होमवर्क म्हाका वॉच दिलोलो आयज. ओके, हें हें दिलो म्हाका आयज टेल अलिफ टेल म्हाका एजबारा दिलोलें. चोय सगळें हांवें केलां. हेंचें चोय हांव तुका आतां झाडाक कांदो. सात मुगेले स्कूल स्टार्ट जातोलें आतां न्हू ऑगस्टान, ऑगस्ट 5, थोडे दीस उरले. ओके, आनी तेज्या पयलें म्हाका 20th मुगेले ट्युशन स्टार्ट जाता, मॅथ्स ट्युशन. हांव हांव वयता सकल ट्युशनाक, मॅथ्स ट्युशन जावपा आहा. सो आतां म्हाका दोन ट्युशन आहाय. एक म्हाका मॅथ्स ट्युशन आहा, तें म्हाका कितल्यांक गाय, तें म्हाका लायक तिना अशें. आनी मागीर म्हाका हें आहा, Arabic tuition, which is 6 to 7 o'clock, एकू our, but maths tuition आहा 2 hours. Okay, so मागीर हांव मॅथ्स ट्युशन आसा जातलें. कोण येयलें चोय, मामाम कोण येयलें, टॅप घेवन येयलो. रेडी आहा लिशांव कोलपा. आतां फ्रेंड्साकूय सांग, तुम फ्रेंड्स सारकी लक्की टायम आयलें, कित्याक आतां हांवें ब्लॉग काडा न्हू, मागीर तुमचो चोवपा मेळपा ना जालें. दाखय तुमकां. शेप्स केलाय आनी आतां ताका सांगिलां कलर कर म्हणून. कलर कर रे. हय, कर आं. हय, आनी हार्टा रेड, पिंक कितें करपा जाता, ऑरेंज कितें करनाका. तें हांव सगळें तें कोता न्हू, तें हांव थिंग खुंयच्या लायता, हेचो थिंग एमटी वॉल आहा न्हू, थिंग लायता हांव. फ्लावर न्हू रे, पळय सकल करपा जायना रे, चोय सकल आहा मरे चोय. आं, पिंक, तो पिंक कलर. ते कलर जाणा, बट केद केन्ना ताका चोड दिले न्हू, एशें कोन चोड न्हू, हेचे चोय एशें कोन मिक्स न्हू, ते कन्फ्यूज जाता आनी कितें कितें म्हणटा. दाखय तुमकां चोय. अलिया, हो खूंयच कलर रे? चोयला, ग्रीन. आतां कितें, आतां कितें दिया ताका? चलया, हो कितें चोयला? आं, ब्लू. आतां हो दिया, रेड सारको. हो दी कितें? आं, ओके. मागीर हें दिया ताका. आतां हें कितें चोयला? आतां हें कितें? Good girl. आतां हें चोय, सगळें हांवें तुका दिलां न्हू कलर जाल्या, ते सगळे तूं हिंग यूज करपाचे. ओके, हें नाका. सामान मेळटा तुमकां. दाडाको दिता हांव फोन ब्लॉग करपाक आनी तुमचो. ओके, दाडा कितें कोत्तो, मिडल ऑफ the recipe आहा. दाडा दाखय तुमकां फ्रेंड्स. दाडा कोता, चिकन घायलें भितर आनी मिक्सिंग कोता. कांदी घायलो. ते कुकी जावपा जाय, कूक. चोय चोय, कूक जाता. आमचें चोय, आमचें आतां आमगेलें शाकुती ऑलमोस्ट रेडी जाता आनी एक 10 मिनटां अशें दवरपाचें, मागीर गार्नीश करपाचें बरें कोरियंडर घायन. ओके, सिंपल रेसिपी तुमकां जाणाय सगळीं, ताका लागून तुमकां रेसिपी दाखयली ना, बट दाखयलें तुमकां कितें कोत्ता तें हांव. ओके, हेज्या हाडलें आतां रेचाद बांगडो कोतलो. One hour later. So friends, हेंचोय हांव येयलोलें किचना आनी दाखयत तुमकां एशलीन कित रांदिल तें आयज. चोय, चिकन शाकुती केल्या. यम्मी यम्मी वास सारको भोर सुटला हेचो. आनू आयज दाडान. वास मुगो, म्हाका खावपा जाय. हय, सारकें बेस्ट केलां, यम यम रे. Yummy yummy. आनू सारकें सांग, तुका मामा जेवण लायक जाता दाडा गेलें? मा दोगांक गो. दाडा दाडागे बेस्ट न्हू रे. दोगांक बेस्ट. केन्ना केन्ना तूं वर्क कर सारकें बेस्ट एवरी डे, सारकें तूं केन्ना केन्ना कोता एवरी टायम बेस्ट सारकें. आतां आनी कितें केलें तें दाखयता. आवय, थंय जाताय बांगडे रेचाद, रेचाद बांगडे फ्राय जाताय. आयज सारकें रुचीक जेवण. तूं कितें गो? रेचाद मसाला तूं खावपा मेळना, इल्लोसो दिता तुका. Okay, yummy yummy. So friends, हेंचोय जेवण दाखय तुमकां. एशलीन आयज बरी चिकन शाकुती चोय बेस्ट आनी रेचाद बांगडो केल्लो आनी चेरीस केलें तेणें आतां, बट हांव होगो दोनू खाता. ओके, सो हेंचोय हांव आतां जेयता. हांव आयज सारकें you know vlogs करपा, एडिट करपा चड बिजी उरलें. बेस्ट जालां आयज जेवण सारकें एशली गेलें. चल, मागीर मेळटा तुमकां, बाय. Much, much, much later. So friends, हेचोय आज जाल्या इवनींग आनी आमी येयल्या लुलू हायपर मार्केट. आमगेलें सदांचें ग्रोसरी घेवपा येयलें. चोय आनी हें चोय आलू आनी डाडा मुखार गेलो हांवें. ओके, सो ग्रोसरी घेता दाखयता तुमकां. पिसो येयल्या आमी फीश घेवपा आनी चोय फीश घेयला. आनी हें रोट कितें? What happen बाबा? What happen? हेंगे एसलेच ते न्हिदेला. Okay, we'll go home, we'll go home, we'll go. So friends, आम केल्या शॉपिंग. ओके, अच्छा मामा घेता ऑयल. उलतें थोडें उलतें घेवपाचें आतां. ओके, आनी आलू आनी डाडा खूंय ती खबर न्ही. आलू आनी डाडा थिंग भोंवताय सायडी. ओके, सो ती थिंगा आहाय. आनी हय, आतां आतां ऑयल घेता हिंगा. ऑयल ऑयल घेयली, आतां वयताय. चोय सगळें जालें शॉपिंग न्हू गो न्हू? आतां भायर सोताय. सो चलया. आतां डाडा ती खूंय आहाय ती खबर ना. एशली आलू घेवन भोंवता कितें. आलू खंय की हा न्हिदेलो हा. सो वयता आमी, वयता आतां. आनी मॅच आहा फाल्यां. ओके, फाल्यां match world cup, Spain versus Argentina. Argentina फाल्यां. आनी आम सगळीं सपोर्ट करताय स्पेन. तेंगे सगल्यांगे टीम भायर पडल्यो, मुगली स्पेन अंटील फायनल उरल्या. आनी फाल्यां सारको एशली हाल full on support Spain. Spain, Spain, Argentina. The next day. So hi friends, इचोय जाल्या आतां इवनींग जाल्या, ऑलमोस्ट रात. आनी आमी जेन बी सारकी रेडी जाल्याय. कित चोवपा रे? मॅच. मॅच फायनल आसा, स्पेन वर्सेस अर्जेंटिना. अर्जेंटिना. आनी सगल्यांगेली आवट जाली न्हू रे. सगळीं सपोर्ट करतालीं ती फकत मुगली आहा स्पेन फायनलाक. आनी आतां तीय बी सपोर्ट करताय स्पेन. सो चल, टायम जालो, 5 मिनट उरले आनी हांव वयतां आतां मॅच चोवपाक. सो चल या. सो एक्सायटेड. आनी हांव सकाळचो मागत आसलोलें स्पेन जिखल्या पुरो. येस, ओके, स्टार्टिंग सावन सपोर्ट करता. Not only this year, हांव एवरी वर्ल्ड कप स्पेनाकू सपोर्ट करतालें आनी आजून करता. ओके, सो आयज सारको फायनल डे म्हणटा, सारको केशे भाशेन जिखपाक जाय स्पेन. या, ओके, सो चल वयता आमी. टिवी असली रेडी करून दवरला सगळ्यांनी, टिवी सेटअप. आतां वयताय. चल या. सो या, जिखल्या पुरो स्पेन. Let's go. Later. आणि हेचोय म्हाका कमेंट्स येयले already. Angela 2757, "Spain has won the World Cup, congrats Vanisha." Adolfo Cruz, "Congratulations Vanisha, Spain did it, this calls for a party." Yes, फाल्यां आमी पार्टी करतली स्पेन जिखल म्हण. सो म्हगेली स्पेन जिखली, ये. ओके, thank you सगल्यांक. You know comment येयले म्हाका, thank you very much. आनी फायनली मुगे स्पेन जिखली. स्पेन हांव support, this is not my first time. Since 2010 I am supporting Spain. आनी हांव सारकें स्पेना सारकें ट्रू हें म्हणटा तें फॅन. ओके, 2010 स्पेन जिखलोली तेदोसो, लायक फ्रॉम that time हांव स्पेना सपोर्ट करतालें. आनी ती तेदोणा वर्ल्ड कप जिखलोली 2010. So from 2010 till today I am supporting Spain and this time हांव सारकें happy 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 world cup जिखील म्हूण. Okay, so yes, surely this calls for a party. आनी हाल्यां आमी पार्टी करतली न्हू रे आनू? सो या, फाल्यां कितें जाता तें. आनी आतां वयत रावता, वर्ल्ड कप स्टार्ट जाता आतां दिवपा तांकां. ओके, सो चल चोयता, मागीर मेळटा तुमकां. Bye. I am so happy. Yes, Spain! ये हाल पार्टी, हाल आम पार्टी करूया मरे. स्पेन जिखील मग पार्टी हाल्या. कितको त्या हाल चोया. Tomorrow is party. Comment, Share.